हाय, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय व्लॉग. आयज आसा 5 तारीख. सो आयज म्हाजो माचो बर्थडे. तिका विश करपाक आमी आयज वयता. सो लेट्स गो. आमी न्हू तिचो बर्थडे केन्ना सेलिब्रेट करूं ना, कित्याक म्हणल्यार आमकां तिची बर्थडेची डेटूच केन्ना खबर नाशिल्ली. आनी अशें एक दीस जालें की म्हाजी भयण 2020 तें आपल्या चेड्याक घेवन ती केकाच्या शॉपार गेल्ली, कितें केक हाडूंक म्हणून तिंका खावपाक. मागीर ताणें एक बरो केक पयलो आनी तो आपल्या मामाईचो बर्थडे करुया म्हणपा लागलो, मम्माक म्हणपा लागलो. आनी हांव केक जाय तो जाय म्हणून थंय हट्टीपणा करूंक लागलो, आपल्या मामाईचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून. मागीर तो भयणीन घेतलो आनी ती तारीख आशिल्ली 5 मे. सो आमी त्या वर्साच्यान आतां पर्यंत तिचो बर्थडे आमी 5 मेच सेलिब्रेट करता. आनी आमी सगळीं एकठांय जाता, एकठांय जावन आमी भाव भयण सगळी आमची फॅमिली एकठांय जावन आमी हो सेलिब्रेशन करता. हॅलो. पळय, हो जावन आसा म्हाजो भयणीचो चेडो हृदय. हो आमच्या माचो इन्व्हेंटर, बर्थडे इन्व्हेंटर. ओके, हेणे आमचो माचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक स्टार्ट केल्लो. वर्सान हो दीस एकूच फाटी येता. हो दीस तुम्ही आपल्या आवय बापायचो डे स्पेशल करचो. कसो आशिल्लो माचो बर्थडे सेलिब्रेशन?